सरकारान नेटान विकास कामां चलयल्यात, पूण वेगवेगळ्या बांदकाम प्रकल्पाचो कोयर खंयच्याय सुवातांनी उडयल्लो पळोवपाक मेळटा। ताका लागून लोकांक त्रास सोंसचे पडटात। आता हो मुद्दो मडगांव नगरपालिकेकडेन पावला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज सगळे कडेन डेव्हलपमेंट हो जायत आसा आनी डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय, पूण तो कायदेशीर आनी पद्धतशीर जावपाक जाय। आनी हेच्या खातीर ह्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे कोणाले पयलींचे जे सामान आसा, डेब्रीज आनी कितें हे सगळे जे लोक हाडून सद्याक हायवेचे कुशीक या खंय उडयतात, या शेतान उडयतात। आनी असो इन्सिडेंट जो आसा हो मडगांव जुडी रिक्षाना भितर जालो, तो म्हणल्यार कोलवा साकून एकट्यान डेब्रीज जी आसा ही बिल्डिंगे डेब्रीज हाडून हायवे कुशीक जी प्लेस आसा थंय उडयले कडेन आसा। आनी हेच्या खातीर कोण तरी कंप्लेन केली आनी म्युनिसिपालिटी आयले, मडगांवचे पुलीस गेले आनी तेणी ताका धरून सद्याक फायन मारले कडेन आसा। आमी इतलेंच एक मागतात की ही जी डेब्रीज जी आसा ही उडोवपाची खंय। जेन्ना बिल्डींग येतात, जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येतात, जेन्ना घर येतात, ह्या टायमार ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा फुडें एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा म्हणून तो डेब्रीजीचो। हो डेब्रीज डंप करप खंय। एक जर अशें दिसता की सरकारान एक जागो एक व्हेरीफाय करचो आनी त्या जाग्यार ही डेब्रीज जी आसा ती थंय घालची। कित्याक डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार सगळे पळोवपाक पडटा न्हू, डेब्रीजी एकूच न्हू। जर बाकीची ज्यो वस्तू आसा ह्योय खंय डंप करतले हेजोय विचार करचो। कित्याक जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जे कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान आमी आयकले कडेन आसा की आमकां डेब्रीजीचो खूब त्रास जाता आनी खंय तरी एक जागो मेळचो म्हणून। पूण हांगा अजुनूय तेंची कितें फॉलोअप जाला हें तेणी फॉलोअप करपाक जाय सरकारा फुडें, आनी सरकार दित जाल्यार पळोवपाक जाय। कित्याक डेब्रीज घालता जाल्यार ती ओपन प्लेस आसपाक जाय, ती सायंटिफिकली थंय ती हाडून डेब्रीज म्हणली पूण थंय आनी कितें उडोवपाक जायना। हो सद्याक विचार तेणी करचो आनी सरकारा फुडें मानलो जाल्यार सरकार अवश्य तेजेर विचार करतो अशें समजोव्या। एक कोण तरी कोलवाच्यान खंय हांगा हाडून तेणी ताका कोणी सांगला थंय हांगा उडय म्हण। हे रोड वायंडिंगान तेणी आमचे पळय GSIDC हांगा काम करता, त्या GSIDC कामाच्या सायडीर तेणी पळय हाडून कोलवाच्यान तो हांगा हाडून उडयता। तो आतां आमकां कोण अलर्ट मनशान कॉल आउट केलो, सगळे तेणी पुलिसान कॉल आउट केलो, प्रेसान कॉल आउट केलो, आमकांय कॉल आउट केलो। आमी हांगा तुरंत आयले पळय 5 मिनटां भितर आमी पाहिले आनी ताका धरला ताका तर 5,000 फायन मारपाक लायला आनी तेजे सगळे ते ताका भरपाक लायला। तो जर भरना जाल्यार तेजी गाडी साहेब कॉन्फिस्केट करतो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।